Nearly 10 months after a roadside tree damaged the Tilamol Junction bus stop, the structure remains unrepaired, leaving commuters without a proper shelter. Students and daily passengers continue to face inconvenience while waiting for buses. Residents have urged authorities to urgently replace the damaged bus stop for public safety and convenience. नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक माई मोगाचो येवकार. हो जागो नेमको जावन आसा 4 रस्ता तिळामळ जंक्शन. एका वटेन केपें, दुसऱ्या वटेन जांबावले, तिसऱ्या वटेन सावड्डें, तर चवथी वाट शेल्डें वता. हें समोर दिसण्याक येता पोलीस ठिकाण आनी सामके मुखार हो दिसण्याक येता एक मोडिल्लो बस स्टॉप. गेल्या वर्सा ऑक्टोबर म्हयन्यांत लागसरचें एक मोठें झाड कोसळून हो बस स्टॉप मोडलो अशें हांगाचे स्थानीक सांगतात. आज सुमार 10 म्हयने जाले तरी पूण ह्या गजालीचेर कोणूच फुडाकार घेनात तशें म्हूण हांगाच्यान व्यवस करपी लोक उलयतात. बाय हें बस स्टॉप हो मोडला केन्ना? ऑक्टोबराक 31 तारखेला शेल्डें. ऑक्टोबरान मोडला म्हणजे गेल्या वर्सा. आणि अजून हो सारको जावंक ना. आणि लोक कशे बसता? अशेच बसता. पावस येयल्यार भिजता. आणि तुमकां बीन सगळ्यांक त्रास जाता लोकांक सगळ्यांक. आतां सरकारा कडेन समजा ही गजाल पावली जाल्यार तुमी कितें सांगूंक सोदता सरकाराक बेगीन करचो म्हणून? म्हणजे हो बस स्टॉप जाता तितले बेगीन करचो अशें मागता तुमी सरकारा कडेन? हांगा लोक रावता कितले जाण सावड्डे कितले जाण रावता, खूब जाण लोक रावता. लोकल्सांच्या सांगण्यानुसार आमी हांगाच्यान जस्ट 30 ते 40 मिटर अंतराचेर आशिल्ल्या शेल्डें ग्रामपंचायतीक भेट दिली. सरपंच आनी उपसरपंचांची भेट जाली ना. तेन्ना हेर हजर आशिल्ल्या स्टाफा कडेन विचारपूस केल्या उपरांत अशें समजलें की ह्या मोडिल्ल्या बस स्टॉपाचो विशय उपसरपंच, सरपंच आनी सेक्रेटरी हांच्या मदीं चर्चेक आसा. पूण गेले 10 म्हयने असली कसली चर्चा? ह्या अतिशय गरजेच्या आनी लोकांच्या उपयोगी बस स्टॉप आसून लेगीत तो मोडिल्लो बस स्टॉप परत उबो जावपाक शकलो ना. एक मोठो प्रश्नचिन्ह. हो बस स्टॉप म्हणल्यार कितको तेंप जालो? 8-9 म्हयने जाले. आनी कांयच तो सारको करिना. हां, सामान सगळें पंचायती फाटल्यान उडयलां. हां, बरें. पळोवपाक गेल्यार त्या मोडिल्ल्या बस स्टॉपाचे मोडलेले कुडके आनी सामान पंचायतीन आपल्या अंडर ताब्यान घेतलेलें आसा. तरी पूण हो बस स्टॉप परत सारको जावचो, दुरुस्त करपाचें किंवा नव्यान उबारपाच्या बाबतीत इनिशिएटीव घेतलेलो ना. बाई कसले पत्रे बस स्टॉपाचे? खंयसरलो बस स्टॉप? हां, तिळामळचो. बाई कितके म्हयने जाले आसा हांगासर? 9-10 म्हयने. म्हणजे गेल्या वर्सा ऑक्टोबरान म्हणलेलो म्हणटा. हां, तेन्नाच्यान आसा हांगा. हां, आमकां कोणाचीच बदनामी करपाची ना, पूण सत्य स्थिती लोकां मुखार आनी उचले अधिकारी मेरेन वचपाकूच जाय. तर ही जावन आसा लजेची गजाल. कारण 10 म्हयन्यांनी सुद्दां एका बस स्टॉपाचो विशय सुटावो जायना. डबल ट्रिपल इंजीन आसून लेगीत गाडी फुडेंच सरना जाल्यार कसलो फायदो? लोकांक वत, वारो आनी पावसान लेगीत आसरे घेवपा खातीर लागसरच्या बिल्डिंगेचो आदार घेवचो पडटा. हांगाचे कन्सर्न अधिकारी, लोकल MLA किंवा सरकारान हो लोकोपयोगी तशेंच गंभीर विशयाचेर बेगीच्या बेगीन लक्ष केंद्रीत करून लोकां पसत ह्या गरजेच्या सुविधेचो पाठपुरावो करचो अशें हांगासरले लोक तशेंच दुकानदारांची मागणी आसा.